आयज तुमच्या मुखार येवपाचें कारण म्हटल्यार केपेंचो डेप्युटी कलेक्टर मनोहर कारेकर। केपेंचो डेप्युटी कलेक्टर मनोहर कारेकर हो एकोशे रावता आनी एकोशेच्या लोकांक तेणें सामकें हॅरेस केल्ल्या, लोकांचेर केसीचेर केसी घालून। आतां हेच पळया तुमी, ही तेणें आतां आमच्या घरार केस घातल्या, आमचें घर इल्लीगल आहा। ही पळया, ही आमच्या नेबराचेर घातल्या, तेजें घर इल्लीगल आहा म्हणून मनोहर कारेकरान, डेप्युटी कलेक्टर। अश्यो केसी घालून घालून लोकांक हांगा एकोशे गांवांत तेणें सामकें हॅरेस केल्ल्या। लोकांच्या घरार घालच्या पयलीं तेणें आपल्या घराचें पळोवंक जाय आसलें। मनोहर कारेकर आसा पळय डेप्युटी कलेक्टर, तेजें घर स्वताचेंच इल्लीगल आहा। आपले स्वताचें इल्लीगल घर आसतना तेणें दुसऱ्यांच्या घरांचेर कंप्लेनी घातल्या, आपले पयलीं पळोवंक ना। आतां आमी कितें केलें, वाजोवन सामकें हॅरेसमेंट केल्लें आसलें आमकां। आमी वाजोवन कितें केलें, आमी नेबर मेळोन सगळ्यांनी तेज्या घरार कंप्लेन घातली, तेजें घर इल्लीगल आहा। हो गव्हर्मेंटाचो सर्वे प्लॅन, हेजेर तुमी पळोवंक शकता तेंचे 365/7 पडटा। हांगा तेंचो स्ट्रक्चर दिसा सुद्दां ना। मनोहर कारेकर डेप्युटी कलेक्टराचें घर स्ट्रक्चर पळय हांगा दिसा सुद्दां ना। तशेंच हो तुमी सर्वे प्लॅन पळोवंक शकता, हो डिजिटल, हेजेर सुद्दां पळय तुमकां स्ट्रक्चर तेंचो दिसा सुद्दां ना, ग्रीन दाखयला हांगा। हो CRZाचो, हो तुमी पळोवंक शकता, CRZ yellow आसा पळय तितले CRZान पडटा आनी तेंचो स्ट्रक्चर पडटा हो पळय हांगा, हो पळय हांगा, म्हटल्यार तो कंप्लिटली CRZान पडटा, नो डेव्हलपमेंट। हे तुमी पळोवंक शकता, हे तेंचें घर, डेप्युटी कलेक्टर मनोहर कारेकर आसा केपेंचो पळय, हे तेंचें घर कशें बांदलां पळया, ग्रावंड +1 प्लस हांगा आनी सेपरेट सायडीक एक बांदला वयर, थंय रूम आसा। हे सगळे इल्लीगल, हे इल्लीगल आसून तो दुसऱ्यांच्या घरांचेर कंप्लेनी घालताले। सगळे हांगासले लोक वाजोवन आतां आमी तेंच्या घरार घातला, इल्लीगल आसा म्हणून। आयज आयज GCZMAचे ऑथॉरिटीज येयल्ले आनी आयज तेंच्या मनोहर कारेकर डेप्युटी कलेक्टर तेच्या घराचें इन्स्पेक्शन आसलें, ते येयले, सगळें इन्स्पेक्शन बीन ते करून गेले। आतां हांव मागता कन्सर्न ऑथॉरिटीचेर की तेंच्यांनी डेप्युटी कलेक्टराचें घर म्हणून अशें हें करून तेंकां फेवर करचो न्हू। कित्याक डेप्युटी कलेक्टर आसता पळय हो दुसऱ्यांच्या घरां मोडपा खातीर सायन मारता, टायम बीन पळयना, इजिली सायन मारून तो दिता। आतां हांव म्हणटा कितें, डेप्युटी कलेक्टराचें घर आसा जाल्यार तुमी ओडून रावो नाका, फाटीं रावो नाका, कित्याक तो डेप्युटी कलेक्टर अशें रावो नाका, सगळ्यांक लॉ एकूच। हांव कन्सर्न ऑथॉरिटी मागता तुमी जाता इतले बेगीन एक्शन घेया, इल्लीगल आसा ते जाल्यार इल्लीगल आसा तेजेर कितें ती एक्शन घेया, फेवर कोणाकूच करूं नाका, इतलें हांव तुमकां सांगूंक सोदता। सेकंड थिंग, तेजो भाव आसा डेप्युटी कलेक्टर मनोहर कारेकराचो भाव आसा चेतन कारेकर, हो GMCन डॉक्टर आसा, बऱ्या पोस्टार आहा GMC। तो घरा प्रॅक्टीस करता, प्रॅक्टिसूच न्हू फार्मासी सुद्दां तेणें घरान घातलेली आसा। आमी तेका सांगलें, विश्वजीत राणे सर मिनिस्टर आसा हेल्थाचो, तेणें एक स्टेटमेंट केला, जे GMCन डॉक्टर तपासता ते घरा प्रॅक्टीस करूंक शकना, हें आमी तेका स्वता सांगलें। तो म्हणटा आपूण भियाना, अल्लें स्टेटमेंट करूं आपूण भियाना। आतां म्हाका एक अशें उलयता म्हणटकच म्हाका एक तकलेन क्वेश्चन येता, हेज्या वयर कोण तरी आसा, अशें हो उलयता पळय हेज्या वयर कोण तरी आसा, असो म्हाज्या तकलेन हो क्वेश्चन येता। सेकंड थिंग, फाटीं एक व्हिडियो व्हायरल जाल्लो, तुमकां दाखयता, हो तुमी व्हिडियो आयकया। स्वता तुमीच म्हटलें की आमच्या घरान डॉक्टर आसा आनी तुमी तुमचे लोक येता रातच्या टायमार, तेंच्यांनी अशें म्हटलें की क्लिनीक घालता आनी तुमी मेडिकल फार्मसी चलयता म्हणून। एलिगेशन FDA येवन पळोवन गेले, तेंच्यांनी ऑलरेडी रिपोर्ट दिला की बाबा कांय नांव दाखयलो, तेजी परमिशन आसा तुमचे कडेन? तशें ना जाल्यार FDA हांव रिपोर्ट दाखयला, FDA हेची परमिशन आसा तुमचे कडेन मेडिकल घालपाचें? हांव इमर्जन्सी पेशंटाक ना म्हणपाक शकना। ओके, हांव दाखयता। डेली येता पेशंट? डेली न्ही केन्ना कोणाक गरज पडटा तशें न्ही, गरज सांगूंक जायना. हांव दाखयता एफडीएचे लोक घेवन गेल्या तेंच्यांनी हे सुद्दां घेतला. हांव दाखयता रिपोर्ट. तुम्ही मेडिसिन्स प्रोव्हाइड करता? ना मॅडम, हे एफडीएचो रिपोर्ट आसा तेंचे. ओके, कॉपी. हांगा मेडिसीन प्रोवायड करता. तेंचें एलिगेशन न्ही तें, एफडीए सुद्दां मेळना. हांवें तेंकां नांव म्हणूंक ना, म्हाज्या कोणाचें जायना. तेंच्या इलेक्शनाचेर तुमकां विचारता. पळय, रातचो 2 सुमार लोक जोर घेवन म्हाका क्रॉसींग दिवचीच पडटली. ओके, ते कितें म्हणटा, हांव हजरांनी लाखांनी पयशे फिफ्टी करता अशें जालां दिसता तेंचें. तशें ना बाबा. आतां हो तुमी व्हिडियो पळयलो, डॉक्टर चेतन घारेकर GMC ना तेजो व्हिडियो पळयलो. तो सांगता आपूण कोण एमर्जन्सी येयल्यारूच तपासता म्हणटा आनी एक सादी क्रोसीन दिता म्हणटा. क्रोसीन तर लोकांक घेवंक जाय जाल्यार लोक तेज्या दारान वयचे ना. हे कोणी धाकट्या भुरग्याक सुद्दां खबर आहा, जोर येयलो जाल्यार क्रोसीन घेवपाचें धाकट्या भुरग्याक सुद्दां खबर आहा. सेकंड थिंग, आतां आनी एक व्हिडियो दाखयता तुमकां, तो पळया. हे आतां पेशंट, हे तुमकां एकाच दिसाचे, तुमकां डेट दिसता आसतली वयर, एकाच दिसाचे पेशंट तुमकां दाखयता हांव, कितले पेशंट येता ते पळय. आतां ही सगळी लायन लागल्या पळय पेशंटांची, ती क्रोसीन घेवपाक लागल्या अशें डॉक्टर म्हणटा. तशें हांव तुका म्हणून दाखयता, ही आतां लायन लागल्या पळय ती क्रोसीन व्हरूंक लागल्या आसतली लायन. इतले पेशंट येता पळय एकाच दिसाचे, एकाच दिसा कमीत कमी 30 पेशंट तरी येता. आतां ते 30 पेशंट क्रोसीन व्हरूंक येता काय कितें व्हरूंक येता हो हांव क्वेश्चन विश्वजीत राणे सराक करतलो आनी मातशे व्हिडियो दाखयता 2-3 आनी मागीर क्वेश्चन करता विश्वजीत राणे सर. ते तुमी पळयले पेशंट कशे येता ते. आतां तुमकां दाखयता ते पेशंट थंय येयले म्हणटकूच तांकां मेडिसीन तो कसो दिता ते कागदान गुटलोवन दिता. आतां कागदान गुटलोवन तो घरा कडल्यान तांकां नेवऱ्यो दिता, बिस्किट्यो दिता, चॉकलेटी दिता, कितें दिता तें आमी नकळो. ते तुमकां आतां ते कागदांतले उगाडटकूच दिसतलें कितें दिता तो. हे सिंपल पळया, आतां हो पेशंट तेंच्या डॉक्टरा कडेन गेल्लो पेशंट, आतां ताका पळय कागदान कशें गुटलोवन दिला तें तुमी पळया. तिच्या हातीन पळया, अशें हो पेशंटान कागदान गुटलोवन घरा कडल्यान दिता. तशेंच आनी एक दाखयता तुमकां, ही पेशंटां तेंच्या घरांच्यान येता, तेंच्या हातीन पळया कितें आहा तें, सेम तशेंच आहा पळय. नेवऱ्यो गुटलोवन दिल्ल्यो आहा, एक पेशंट गेलो नेवऱ्यो घेवन, दुसऱ्या पेशंटाक नेवऱ्यो दिल्या तेंच्यानी. तुमकां हातीन दिसता आसतलें पळया. वयर काय आनी कसली शॉपां ना काय ना, लोक वयरसून कागदां गुटलोवन कितें हाडटा हो तुमकांय क्वेश्चन पडला आसतलो, आमकांय पडलेलो. आतां फुडें कितें तें तुमकां दाखयता. आतां हो पळया, फाटल्यान पेशंट गेल्ले पळय तेंच्यांनी ती नेवऱ्यो कागदान गुटलोवन दिता पळय ते ओपन केला. आतां तुमकां ह्या व्हिडियोन दिसतले त्या कागदान गुटलोवन नेवऱ्यो दिता, बिस्किट्यो दिता, कितें दिता ह्या व्हिडियोन तुमकां दिसतले. तुमी इजिली पळोवंक शकता ह्या व्हिडियोन. तो दादलो आसा पळय तेज्या हातीन पळया तुमकां दिसतले शराबाची बाटली प्लस मेडिसीन दिसतली. तुमी हातीन आहा ते पळोवंक शकता, गुळयो आनी शराबाची बाटली. हे जालें तुमी आतां पळयलें, तो नेवऱ्यो दितालो, बिस्कीट दितालो, काय भितर कागदान कितें जालें हें तुमकां आतां दिसलें. तो मेडिसीन प्रोवायड करता, फार्मास आहा घरा, त्या फार्मासीन तो मेडिसीन प्रोवायड करता, हें तुमकां आतां हांवें दाखोवन दिलें. तशेंच तो सीक नोट आसता पळय, आतां कोणी घरा रावले जाल्यार तो घरा बसून तांकां सीक नोट दिता. ते मनीस खंय भोंवंक सुद्दां गेल्यार जाल्यार तो तांकां सीक नोट बरोवन दिता, तुमी आनी बरें ना अशें. हे तुमकां एक व्हिडियो दाखयता. हे भुरगे पळया, हे कॉलेजीचे भुरगे तेजे कडेन गेल्ले. ह्या भुरग्यांक तेणें सीक नोट बरोवन दिला. तुमच्या तेंच्या हातीन तुमकां दिसतले, 3 जाण भुरगे आहा ते, तिगांचे ते उमेदीन सामके घरा वयता. तुमी सीक नोट पळोवंक शकता तेंच्या हातीन. हे भुरगे ते कॉलेजींचे, तेजे वयल्यान तुमी पळोवंक शकता तेंच्या हातीन आसा पळय, तिगांच्या हातीन आहा सीक नोट. पळया अशें हो आपल्या प्रोफेशनाचे खूब मिसयूज करता. विश्वजीत राणे सरान स्टेटमेंट केल्लो की आपूण जीएमसीन कोण तपासता तांकां घरा कडेन आनी प्रॅक्टीस करूंक दिवचो ना. हांव विश्वजीत राणे सरा कडेन मागता की हो तपासता पळय ते हेजे स्टॉप करचे. एक तर ताका सांग घरात तूं तपास, जीएमसीनचें काम सोड, नाल्यार सांग ताका जीएमसीन राव आनी हें तपासपाचें सोड, एक कितें तरी कर. ही फाटी 2017 डेप्युटी कलेक्टराची बायल शरण कारेकर तेज्या नांवान फार्मासीचे परमिशन घेतलेले 2017, ते पण कसले आयुर्वेदी वखदांचे. 2017 परमिशन घेतले ते घेतले, तेज्या उपरांत रिन्यू करले ना, रिन्यू केले ना, काय केले ना. आतां पंचायतीन इनकम पंचायतीक कसो येतलो? 2017 तेंच्यांनी ते काडलेले लायसन, तेज्या उपरांत रिन्यू करूं नाका ना. काडलेले लायसन ते बरें आहा, आयुर्वेदीक काडलेले. मात हो डॉक्टर कसलो, डॉक्टर चेतन कारेकर, ते तुमकां खबर आहा, आनी तो गुळयो कसल्यो दिता तेवूय तुमकां खबर आहा. आयुर्वेदिकाचे हांगा हेच ना. फाटीं एक तेजे कडेन पेशंट गेल्लो लेबर, तो असो वयतालो चलोन आनी हांव शॉपार वयतालो तेन्ना म्हाका तेज्या हातीन रिसिप्ट दिसले आनी मेडिसीन दिसली. म्हणून हांवें ताका उलो केलो आनी ताका विचारलें तूं खंय गेल्लो? तेणें म्हाका सांगलें डॉक्टर चेतन कारेकर कडेन गेल्लो, बरो ना म्हण. सो हांवें तेजो तो चोरया व्हिडियो काडलेलो, तो तुमकां हांव शेयर करता. हो तुमी व्हिडियो पळोवंक शकता. तेजेर तुमकां मेडिसीन दिसतली दिल्या ती ताका, प्लस रशद दिसतले ताका दिला ते. रशद आहा पळय तें हँड रायटींग तुमी दोतोराचें हँड रायटींग आनी हें हँड रायटींग क्रॉस चॅक करूंक शकता. अशी रशदां त्या दोतोराची आमचे कडेन खूब आसा, ही आमी तुमकां दिवंक शकता. हेजे वयल्यान तुमकां कळटा की तो डॉक्टर चेतन कारेकरान स्टेटमेंट केल्लो आपूण फक्त क्रोसीन दिता, आपूण एमर्जन्सी लोकांक तपासता, तेव पण गांवच्यांक, असो तेणे स्टेटमेंट दिल्लो. तेजे वयल्यान तुमकां कळटा हो सामको फटींग उलयता म्हणून. हो तुमकां हांवें प्रूफ दाखयलो, हे तुमकां फक्त एकाच दिसाचें प्रूफ दाखयला हांवें कितले पेशंट येता ते. मेडिसीन तुमकां दाखयल्यो कश्यो दिता त्यो, हांगा लागीं फार्मास ना काय ना, ती मेडिसीन येता खंयच्यो. हांव विश्वजीत राणे सरा कडेन मागता हेजेर चवकशी करची, मेडिसीन हो खंयची हाडटा, खंयची विकता, ही चवकशी करची. आनी सेकंड थिंग, एफडीए तो सांगता डॉक्टर एफडीएन आपल्याक रिपोर्ट दिला, काय मेळोंक ना, काय मेळोंक ना अशें तो म्हणटा. एफडीएन 13 तारखेक लेटर काडलेले, एफडीएन 13 तारखेक लेटर काडलेले, आमी एज अ कंप्लेनर आमकां मेवळा 22 तारखेक लेटर. आनी जेन्ना तेजो व्हिडिओ काडलो डॉक्टराचो तेन्ना तो 13 तारखेकूच दाखयता आपल्याक एफडीएन दिला म्हणून, काय मेळोंक ना म्हणून आपल्या घरा मेडिसीन. हांव कितें म्हणटा, एफडीएनचे आनी डॉक्टराचें कितें कनेक्शन आसा, ताका डायरेक्ट लेटर कशें मेवळें? आमकां मेवळा 22 तारखेक लेटर, ज्या दिसा काडला लेटर 13 तारखेक त्याच दिसा ताका लेटर कशें मेवळें? हे आमकां हें करता क्वेश्चन तकलेन येता. म्हटल्यार तुमी एफडीएचे कोण येयल्ले ते तुमी सांगून येयल्ले ताका, तूं सगळें लीप कर आमी येता तुज्या घरा अशें सांगून येयल्ले? एफडीए ऑथॉरिटीक रायट दिल्लो आसा, तुमी येवन एक्शन घेवं येता. तुमकां खबर आहा मेडिसीन तो रातचो तपासता, जीएमसीचो तो 5:30-6 घरा येता, तेज्या उपरांत तो घरा तपासता. तुमी येवंक जाय आसले एफडीएचे सांजे येवंक जाय आसले आनी तेजेर रेड मारूंक जाय आसली घरा कडेन. तुमी येयल्या दनपारचे, आमकां सुद्दां कळोंक ना, आमकां कोणें सांगलें एफडीएचे मनीस येवन गेले म्हणून. हांव आतां सीएम सर आमचो गोंयचो प्रमोद सावंत कडेन मागता की डेप्युटी कलेक्टराच्या घराचेर आतां तें इल्लिगल घर आसा तेजेर एक्शन ही जावची, कसलोच फेवर करचो न्हू. लॉ सगळ्यांक एकूच, तो डेप्युटी कलेक्टर आसूं जाल्यार तो गरिबांचो गरीब लोक आसूं, लॉ हो सगळ्यांक एकूच. तेजे इल्लिगल आहा तेजेर बेगीनच्या बेगीन एक्शन जावची. प्लस हांव विश्वजीत राणे सरा कडेन मागता, तो पळय हांगा घरा कडेन तपासता, जीएमसीन डॉक्टर आसून तेजेर एक्शन घेवची आनी तेका कितें तें घरात कडेन तपास नाल्यार तूं जीएमसीन तपास हें तुवें सांगचें. इतलें हांव विश्वजीत सरा कडेन आनी प्रमोद सावंता कडेन मागता. Thank you. तुमी पळयतात गोंयकारपण, गोंयकारांचो गोंयकारा खातीर.